किटाळ कॅफेक तुमकां स्वागत. आज आमच्या मध्ये आसात कोंकणी भाषेन बरोवचे भारतीय लेखक, नाटककार, तशें कथाकार पुंडलीक नारायण नायक आमच्या मध्ये आसात. पुंडलीक बाब, तुमकां किटाळ कॅफेक स्वागत. पुंडलीक बाब, तुवें साहित्याच्या हर एक प्रकारांत बरयलां, पूण तुमकां एक नाटककार जावन राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय पांवड्याचेर नामना आसा. तुमच्या नाटकांनी तुमी चड करून खंयचे विशय हाताळटात? ते फकत विशय गोंयचे मातयेचे जाले तर ते अनुवाद जाता आसतना तुमची नाटकां उरिल्ल्या भासांच्या लोकांच्या काळजांत ती कशी भोंवतात? तुम्ही म्हणटा ते बरोबर. म्हणजे साहित्याचे वेगवेगळे प्रकार हांवें कविता, कथा, कादंबरी आनी मागीर नाटक अशें बरयल्यात आनी नाटकाचेर चड भर दिला. हे इतलेच खातीर की नाटक हे एक साहित्याचेच प्रकार आसा, पूण तो एक प्रभावी अशे तरेचें माध्यम आसा. आतां ही नाटकां बरयतना म्हज्या मुखार जो प्रेक्षक वर्ग आसा तो म्हजो, जाका कोंकणी कळटा, म्हज्यो भाव भावना कळटा, अशे तरेच्या प्रेक्षक वर्गा खातीरूच हांवें नाटक बरयल्लें आसा. आनी ताजें खरेंपण म्हाका दिसून आयलां. म्हणजे म्हजी नाटकां जे तेव्हार लोक जातात, पळयतात, एप्रिसिएट करतात. एकदां म्हजें नाटक रंगमंचार आयलां, एक 100 परस ताजे चड सुद्दां शो जातात. आज मेरेन एक सुमार 30 नाटकां अशे तरेन हांवें बरयल्यां, पूण हीं नाटकां दुसऱ्या भाशांतल्या लोकां खातीर हांवें बरोवंक ना. पूण थोडोसो कांय नाटकां, एक 5-6 नाटकां बरयल्या उपरांत वा एक 10-11 नाटकां बरयल्या उपरांत हांवें एक यत्न केलो की म्हजीं नाटकां फकत म्हजो कोंकणीच लोक पळयतलो काय तो कोंकणी भायलो दुसरो जो भाशांतलो तोय पळोवंक पावतलो. आनी ते नदरेंतल्यान हांवें थोडो एकांकिकेंतल्यान थोडेसो प्रयत्न केलो की अशे तरेचे कॅरेक्टर वा अशे तरेचे विशय ते फक्त प्रादेशीक रिजनल उरन आसतना ते सर्वव्यापी जातले, बाकीच्याकूच ते कळटले. आनी मागीर तातूंतल्यान दिसून आयलें म्हाका की तो सक्सेसफूल जावंक पावता. आतां चड भज्या भशांनी नाटकां जावं ना, थोडीं कन्नड भाशेंतल्यान एक दोन जाल्यां, चडान चड जाल्यां ती मराठी भाशेंत, एखाद दुसरें हिंदी जालां. पूण तातूंत जी कितें जालां तातूंतल्यान म्हाका कळटा की म्हज्या प्रेक्षकाक जो आनंद मेळटा, कोंकणी प्रेक्षकाक तोच आनंद तांकां त्या नाटकांतल्यान जरूर मेळटा असो हें करून. कोंकणी परजेचो आवाज चळवळ तुमी सुरू करतना जो शेवट तुमच्या मतींत आसुल्लो, ती चळवळ संपतना तो संपला, संपूर्ण जाला अशें तुमकां बघलां आसूं येत. पूण आज गोंयांत इंग्लीश मिडियमाच्या इस्कॉलांक सरकार अनुदान दिवंक ओपला म्हणटा आसतना तसली एक चळवळ परत्यान सुरू करीचें म्हूण तुमकां बघना? सुरू करपाचो प्रश्नूच येना, ती ऑलरेडी सुरू जाल्लीच आसा. थोडोसो बॅकग्रावंड असो फाटल्यान जर गेले जाल्यार 1985 आमकां कोंकणी प्रजेचो आवाज करचो पडलो, कारण कोंकणीक तांकां राज्यभाशेची मान्यताच नाशिल्ली, गोंयांत सगळें आशिल्लें. आनी कोंकणी ही गोंयची एक प्रमुख भास, प्रादेशीक भास आसा. आनी जशी महाराष्ट्रांत मराठी राज्यभास, कर्नाटकांत कन्नड, तशी गोंयांत ती कोंकणी जावची गरज आशिल्ली. आनी ताजे खातीर आमी प्रयत्न केले. त्या बरोबर कोंकणी प्रजेच्या आवाजाची आनीक मागणी आसली, गोंयांक संघराज्य स्टेटवूड मेळचो, घटक राज्य मेळचें आनी संविधानाच्या 8 वळेरेंत कोंकणीचो आसपाव जावचो. ह्यो मागण्यो आमी करून घेतल्यो. 87 आमकां घटक राज्यूय मेळ्ळें, राज्यभाशाय कोंकणी जाली आनी संविधानाच्या 8 वळेरेंत 1992 वर्सा आमकां प्रवेशूय मेळ्ळो. पूण गोंयांत आतां तुमी म्हणटा तो असो एक प्रस्न उप्रासलो की एक 1990 पासून गोंय सरकाराचें एक धोरण आशिल्लें की प्रायमरी स्कूल जी प्रादेशीक भाशेंतल्यान आसतली, गोंयांत प्रादेशीक म्हणटकच मागीर कोंकणी येता, मराठी येता आनी मागीर जे कन्नड बीन कोण लोक पळय येवन आसा तांच्या खातीर जो कॉन्स्टिट्युशन तांकां अधिकार दिता त्या अधिकारा खाला तांकां शिकूंक मेळटा भुरग्यांक प्रायमरी लेवलचे त्या माध्यमांत आनी त्याच प्रादेशीक माध्यमांक सरकार ग्रँट दिवपाक बांदिल्लो आशिल्लो. पूण मागीर सरकारान हांगासरल्या हालींच एक डिसिजन घेतलें कांय म्हयने आदीं की आमी इंग्लीश माध्यमाच्या स्कुलांक सुद्दां ग्रँट दितले. हाचो अर्थूच असो की सरकार जर सांगता जायत आमचें इंग्लीश माध्यम आसा, कोंकणी माध्यम आसा, मराठी माध्यम आसा, तुमकां जाय तें निवडून काडात म्हणून जाल्यार एक सगळ्या देशांतलो एक असो एक ट्रेंड आसा की इंग्लिशी वटेन वचपाचो जाल्यार भुरगे म्हणजे पालक जे आसात ते इंग्लिशी वटेन भुरग्यांक घालतले मात फुडाराचो विचार करिनासतना. कारण जागतीक सिद्धांत असो आसा की भुरग्याचें एज्युकेशन प्रायमरी थरावयलें जें आसा तें कोंकणींतल्यान म्हणजे प्रादेशीक भाशेंतल्यान जावपाची गरज आसा. आनी आमच्या मुखार दाखले अशे आसा की ज्यांनी प्रादेशीक भाशेंतल्यान शिक्षण घेतलें, जावं कन्नडान घेतलें, हांगासर गोंयांत कोंकणीन घेतलें, मराठीन घेतलें जाल्यार ते वयर पावपा खातीर, तांची उदरगत मेळपा खातीर तांकां इंग्लीश अडचण जावं, त्या खातीर तांकां प्रायमरी शिक्षण इंग्लिशीनूच घेवंक जाय अशें ना,
वयल्यान प्रादेशीक भाशेन घेतिल्ल्यान तांची सांस्कृतीक वाड जी आसा ती बरे तरेन वाडटा आनी प्रादेशीक भाशा शिकतकच मागीर ती इंग्लीश भास सोंपेपण शिकूं येता. हाजे खातीर आमकां भारतीय भाशा सुरक्षा मंच नांवाचो एक मंच घडोवचो पडलो आनी ताजे खातीर परत एकदां लढचें पडलें. म्हणजे राज्यभाशा ज्या उद्देशान सरकारान केला ता तोच उद्देश मारपी अशे तरेचे सरकाराचे डिसिजन आसा इंग्लिशीक अनुदान दिवपाचे, ताजे आड आमी झगडटात. तातूंत खंतीची गजाल आसात की ज्या काँग्रेस सरकारान ते धोरण केलां त्याच काँग्रेस सरकारात तो बदलपाक सोदतात. आनी हो जर एकदां प्रवाह देशांत सुरू जाला, कोंकणी म्हणजे गोंयांत जर सुरू जाला, फाल्यां कर्नाटकांत सुरू जावंक शकता, महाराष्ट्रांत सुरू जावंक शकता, आंध्र प्रदेशांत सगळ्याक जावंक शकता आनी प्रादेशीक भाशांचो मर्णकाळ जवळ येवपाक सोदता. हांगासर जसो लोकांचो प्रश्न आसा, लोकांची इंग्लिशीची मागणी पळोवपाची जशी गरज आसा, त्याच वेळेस सरकाराची आनी केंद्र सरकारची जबाबदारी उरता हांगासरल्यो प्रादेशीक भाशा ज्यो आसा तांचें रक्षण करपाचें. हांगा सरकार लेवलचेर राज्य लेवलचेर ज्यो अकादमी जातात भाशा प्रादेशीक सांबाळपा खातीर ताचो उद्देश तोच आसा. म्हणटकच आमी लढटा, तातूंत दुखाची गजाल जरी आसली तरी आनंदाची गजाल ही आसा की आयज म्हजे बरोबर लडपाक म्हाका हांव आसाच, पूण म्हाकाच फक्त लडचो पडना, म्हज्या उपरांत जी पिळगी आयल्यात, एक पिळगी आयल्या, दुसरी पिळगी आयल्या, तिसरी पिळगी आयल्या, ह्यो सुद्दां ह्या लढ्यांत मुखार आसा आनी आमच्या परस त्यो चड आक्रमक आनी विचाराधीन आसा. एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा, 1990 जे भुरगे कोंकणी मराठींतल्यान शिकले ते रस्त्यार येवन आयज सरकाराक सांगता की आमकां विचारात म्हणून, की प्रादेशीक भाशा शिकिल्ल्यान नुकसान जाता काय फायदो जाता ते आमी सांगता आनी ते एकमुखान सांगता की कितलोसोच फायदो जाता म्हणून. वयल्यान इंग्लीश मिडियमांतल्या माध्यमांतल्यान जे शिक्षण घेतिल्ले आसा ते भुरगे सांगता ना आमची सांस्कृतीक वाट आमी बोन्साय जावपा कडेन पावल्या, आमकां प्रादेशीक भाशांतल्यान शिकोवपाची गरज आशिल्ली, इंग्लीश आमी मागीर शिकतले आशिल्ले. तुमी केंद्र साहित्य अकादमीच्या कोंकणी सल्लागार समितीचे निमंत्रक. केंद्र साहित्य अकादमीन कोंकणीक देवनागरी लिपी मात्र मानून घेतल्या म्हणून तुम्ही खंयच्या आधाराचेर सांगतात? कोंकणी समाज म्हणून जेव्हा आम्ही एकठांय जातात, म्हणजे कोंकणी चार राज्यांनी विखुरिल्ली आसा, गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरळ, आणि ह्या राज्यांचो एक अंडरस्टँडींग अशें आसा की हांचे एक अखिल भारतीय कोंकणी परिशद म्हणून जाता, ती 1949 वर्सा कारवारा स्थापन झाली आणि ताणी एकमुखी ठराव घेतलो त्या कोंकणी समाजान की परिषदेन सांस्कृतीक वाड करपा खातीर आनी आमची सांस्कृतीक वाड जावपा खातीर कोंकणी भाशेची आमकां गरज आसा आनी ते भाशेची अधिकृत लिपी जी आसा ती देवनागरी आसा. आनी ते तंत्रेन हाजो वावर चलता, परिषदेचो वावर चलता, पूण हो खाजगी लेवलचेर. प्रश्न येता की सरकारी लेवलचो अधिकृत देवनागरी म्हणून मान्यता खंय मेळ्या, जाल्यार तो प्रश्न पयलो येता. गोंयांक स्वातंत्र्य म्हणजे 1961 वर्सा 62 गोंयांत शिक्षणाची प्रक्रिया सुरू झाली. केंद्र सरकारचे कमिशन एक गोंयांत आयलें, तांणी शिक्षण मंत्री आनी संबंदीत लोकांक चर्चा केली आनी गोंय सरकारान त्या देवळा एक डिसिजन घेतलें की एज्युकेशन कोंकणींतलें जें पळय आसा तें फक्त देवनागरींतल्यान जातलें. आनी तेदे पासून जावं ती डायसिजन बोर्डाची स्कुलां वा आनी कोणाची, तांचें सगळें एज्युकेशन जें आसा तें प्रायमरी मेरेन कोंकणींतल्यान सुरू जावपाक लागलें आनी आज MA मेरेन तें कोंकणी माध्यमांतल्यान जाता. हो एक भाग. दुसरें, गोंयचे गोंयांक जेन्ना 1975 जेन्ना साहित्य अकादमीची मान्यता मेळ्ळी त्या देवळा साहित्य अकादमीची पयल्या कोंकणी ॲडवायजरी बोर्डाची मिटींग झाली. जसो हांव कन्व्हेनर आसा तेन्ना रविंद्र केळेकार कन्व्हेनर आशिल्ले आनी सगळ्या प्रदेशांतले मुखेली त्या बोर्डाचे वांगडी आशिल्ले. जसे परत कर्नाटकांत BJP सालाना विली डिसिल्वा, केरळांतले M पुरुषोत्तम मल्ल्या, गोंयातले परत चंद्रकांत केणे, अशे तरेचे त्या वेळचे स्टॉलवर्ड आशिल्ले आनी तांणी एकमुखान ठरयलें त्या ॲडवायजरी बोर्डान की कोंकणीची अधिकृत लिपी जी आसा ती देवनागरी उरतली म्हणून. मागीर एग्जिक्युटिव्हान तें ठरलें आनी आज परत परत कांय प्रस्न उप्रासता की कोंकणीची लिपी खंयची आनी ह्यो कागाळ ज्यो आसा त्यो साहित्य अकादमी मेरेन पावतात आनी अशेच तरेची कागाळ साहित्य अकादमीच्या जनरल कौन्सिलाचे एक वांगडी आनी जे कर्नाटकांतल्यान रिप्रेझेंट करता एडविन डिसोजा, JF डिसोजा हांणीच ती कागाळ हातून धाडली, एग्जिक्युटीव्ह बोर्डान धाडली आनी एग्जिक्युटीव्ह बोर्डान ती जनरल कौन्सिलान आयली आनी तातूंतल्यान अशें ठरलें की आमी ताज्या खातीर एक लँग्वेज डॅवलपमेंट कमिटी आसा एक्सपर्टांची, ते कमिटी कडेन हो विशय धाडुया. ते कमिटी कडेन हो विशय गेलो आनी तातूंतल्यान जें डिसिजन जालें तें अशें की एके भाशेक एके लिपी परस चड लिपी आसचो प्रस्न जो आसा तो फक्त एके भाशेचो कोंकणीचो न्ही, अश्यो साधारण 8 to 10 भाशा आसात. दुसरें, रोमी जर भारतीय भाशेक घेवपाची जायत जाल्यार ती फकत कोंकणी खातीर मर्यादित उरची ना,
त्या खातीर हेर भाशांचो विचार आमी करचो पडटलो. म्हणटकच त्या डॅवलॉपमेंट कमिटीन असो रिपोर्ट दिलो की हो साहित्य अकादमीन एकसुरा बसून थारोवपाचो विशय न्ही, हाजे खातीर एक नॅशनल डिबेट घेवपाची गरज आसा आनी तातूंतल्यान हें ठरतलें. म्हणजे आज लिपीचो जर प्रश्न घेतलो जाल्यार कमीत कमी 10 भाशा अश्यो आसा, काश्मिरी, डोगरी, पंजाबी अश्यो धरून, की ज्यो एका परस चड लिपी मानतात. साहित्य अकादमीन ते मानून घेवना, साहित्य अकादमीन सांगला तुमचे एकूच लिपी कितें तें ठरयात, त्याच परी त्या प्रमाणे कोंकणीक त्या धोरणा प्रमाणे कोंकणीची लिपी देवनागरी ठरल्या. आतां म्हजें वर्चन अशें, म्हणजे म्हाका अशें दिसता की साहित्य अकादमी मुखार दोन प्रश्न आसा. एके भाशेक एका परस चड तुमी लिपयो दितले काय कितें, अश्यो जर दिवपाचें तुमी ठरयले जाल्यार 10 भाशा उबऱ्यो रावतल्यो. नंबर 2, भारतीय भाशेक तुमी रोमी लिपी दितले काय कितें, फाल्यां तुवें कोंकणीक जर दिली जायत वा आनी कोणाकूय दिली जाल्यार कन्नड धरून मल्याळम धरून हिंदी मेरेन, हिंदी बॉलिवूडान ऑलरेडी स्टार्ट केला, सगळे रोमींतल्यान आपणाल्यो भाशा बरयतल्यो. जशें बॉलिवूडान आतां सगळे स्क्रीन प्ले आनी सगळे बोर्ड जे आसा ते रोमींतल्यान हिंदी बरयतात. पूण साहित्य अकादमी मुखार हे दोन प्रश्न आसात आनी म्हाका दिसता हे तशे सादे सुदे प्रश्न न्हय. म्हणटकूच भाशेचो जर विकास जातलो जाल्यार एक लिपी स्विकारप हे सगळ्यांत श्रेयस्कारक आनी ते कोंकणी समाजान स्विकारला अशें म्हाका दिसता. हांव एकूच म्हणन की एके भाशेक चडांत चड लिपी आसून तातूंत जर प्रगती जातली, अशें जर इंग्लीश जाल्यार आमचे मदले इंग्लीश लोक चड बुदवंत आशिल्ले, ते इंग्लिशे खातीर कितल्योश्यो संवसारांतल्यो लिपयो स्विकारताले आशिल्ल्यो, ताणें तशें केलें ना, ताणें ठरयलें ना इंग्लीशची एकूच रोमी लिपी आसतली. तशी भाशेची जर प्रगती जातली जायत म्हणून कन्नड भाशेची प्रगती लिपी खातीर जाल्या, मराठीची, बंगालीची ताणें एक लिपी स्विकारल्या म्हणून जाल्या, कोंकणीन सुद्दां एक लिपी स्विकारपाक जाय, त्या बगर दुसरो पर्याय ना. पूण जे लोक कन्नडा, रोमी आनी इतर लिपींनी बरयतात तांकां तुमी सांगचें कितें? एडवायजरी बोर्डान आमचें एक डिसिजन अशें घेतलां की तें करतना साहित्य अकादमी पुरस्कार दिता रोमी देवनागरी पुस्तकांतल्यान, हाजो अर्थ बाकीच्यो एक्टिविटी वाडयता अशें न्ही. तांणी आपले मदीं लिप्यंतर करून अशे तरेचीं पुस्तकां एवॉर्डा खातीर हाडूं येता वा दुसरे स्किमी खातीर हाडूं येता आनी तो प्रोसेस सुरू जाल्लो आसा. गोंयांत कोंकणी अकादमी आसा वा हांगासर विश्व कोंकणी आसा, हीं सुद्दां एका लिपींतलीं पुस्तकां देवनागरी लिपींत व्हरतात. आनी दुसरो पर्याय आसा की देवनागरींत पुस्तक छापलें हाजो अर्थ तुवें दुसरी लिपी छापूंक जायना अशें न्ही. देवनागरी लिपी कंपलसरी आसा पूण ताका जोडून तुवें रोमनान छापूं येता. जशें मनोहरायचे पिसोळी हे कविता संग्रह जो आसा तो कोंकणी देवनागरी आनी रोमन आशिल्लो आनी ताका एवॉर्ड मेळ्ळा. जे बी मोराशाचो कविता संग्रह कन्नडांत आनी देवनागरींत आसा, अशे तरेची पुस्तकां आयल्यात ती एवॉर्डाक पात्र ठरतात. कर्नाटकांत कोंकणी राजभास न्ही, तरी पूण हांगासर विश्व कोंकणी केंद्र, कलांगण, कविता ट्रस्ट हेर संघ संस्थे जे काम करतात तांचे मोदे आनी गोंयांत राजभास जावन वावूरच्या संघ संस्थाच्या वावरा मदे तुमी कसलो फरक पळयतात? फरक एक महत्वाचो फरक असो की गोंयांत व्हॉलंटरी वावर खूब पयलीं चलतालो, म्हणजे सरकाराची मान्यता नाशिल्ली, केन्ना केन्ना सरकार विरोध सुद्दां करतालो तरी सुद्दां कोंकणीचो वावर चलतालो. पूण मागीर जेदे वेळार काँग्रेसचें सरकार आलें, कोंकणीच्या फावरांत कांय गजाली जाल्यो, जातूंतल्यान म्हणुया राज्यभास जाल्ली 1987, तेन्ना पासून कोंकणीक सरकारा कडल्यान जायत्यो सुविधा मेळपाक लागल्यो, जायत्यो गजाली सुरू जाल्यो थंय, जायते म्हणजे ट्रान्सलेशन वा पुरस्कार दिवपाच्यो येवजण्यो अश्यो तरेच्यो सुरू जाल्यो. पूण आयज एक तरेचें दुश्टचक्र कशें गोंयांत आयलां की गोंयांत सरकार दितलो आनी कोंकणी खातीर वावर चलतलो अशे तरेचें चित्र दिसता. पूण ताजें उरफाट हें कर्नाटकांत आसा. पूण कर्नाटकांत कर्नाटक गोवर्मेंटा कडल्यान जशे तरेचें योगदान वा सहकार्य मेळूंक जाय तशें हांगासरल्या लोकांक मेळूं ना. पूण हांगासरले लोक थारूं ना, संस्था थारूं ना. विश्व कोंकणी सारकिल्लो येदो व्हडलो प्रकल्प सादर जाला म्हणजे येदी व्हडली बिल्डींग जाल्या आनी ताणें तरांतरांचे जे उपक्रम घेतल्या ते गोंया परस कितलेशेच बऱ्या स्वरुपाचे आसा आनी ते खाजगी स्वरुपाचे आसा. म्हणटकूच जर आमी मॉडेल घेतलो की गोंया सारकें सरकाराचेर पातयेवन रावत काय हांगा खाजगी संस्था कडल्यान पातयेवन रावप वा खाजगी मनशा कडल्यान, जाल्यार कोणीय म्हणटलो की कर्नाटकान जें कितें केलां तेंच बरें आसा की सगळें सरकाराचेर पातयेवन जायना. पुंडलीक बाब, आतां ही फटाफट 5 सवालां हांव तुमकां विचारतां, तुमी चड वेळ काडिनासतना शिदा शिदा बेगीन जाप दिवची. पयलें सवाल आसा, तुमकां सोन्नू तुमकां आवडसो अत्युत्तम नाटककार कोण? विजय तेंडुलकर. हेमा नायक आनी कोंकणी भास हांच्या मदीं एक विचोणी करून सांगलें तर तुमी कोणा दिसता? कोंकणी भास.
तुमका लोकांनी कसे ओळखाय म्हणून तुम्ही असे येता नाटककार या साहित्यकार? साहित्यकार. तुम्ही देवाक पाचयतात या ना? साहित्याच्या प्रकारात श्रेष्ठ प्रकार कोणता? कविता या कथा? कविता. पंडलिक बाब, किटाळ कॅफे की येऊन तुमचे विचार आमच्या मुखार दवरल्याक तुमकां देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. आम्ही प्रत्येकान एक पावटी बेगीनच अनेक व्यक्ती सांगता, त्यांचे विचार आयकूंक किटाळ कॅफेंत मेळया. देव बरें करूं.